गोयच्या सामाजिक आणि सांस्कृतिक मळार देखदिणी कामगिरी करपी गोमंत विद्या निकेतन संस्थेचो शताब्दी सुवाळो शेनवारच्यान सुरू जालो। पयले दिसा अविनाश धर्माधिकारी आणि क्लिओफात कुतिन्य हांची उलोवपां जाली। 23 तारखेक सुरू जावपी हो दबाजो संस्थेचे अध्यक्ष अशोक कारेच्या मरणाक लागून एक दीस फुडें धुकलिल्लो। भ्रष्टाचाराचे एक एक आकडे बघून सुद्धा आपल्या कानाला काही परिणाम होईल असा झाला। एवढे आकडे तो तेरदीने आपले बहुतेक ही क्रांती केलेली आहे। 1000 कोटी हा आकडा मी पहिल्यांदाच ऐकला त्यामुळे आता आपल्याला ते वाटत असतं। तर म्हणून हा संबंध एक असा या भूलभुलैयात आपण सापडलोय, आपण सुटका करून घेतली पाहिजे। आणि ह्या सरकारने काय करावं, आमच्याने ह्या आता गोष्टी बाजूला ठेवू। आधी मी काय करणार आहे, मला जर सरकारकडे काही मागायचं असेल तर मला माझ्यामध्ये नैतिक अधिकार असला पाहिजे की मी असं जीवन जगतोय की ज्या माझा निसर्गावरचा भाग कमीत कमी आहे। मी माझ्या जीवनात सुधारणा करण्याचा आटोकाट प्रयत्न करतोय। तुकारामाचं एक वाक्य आहे, कासया पहावे दोष आणि कांचे मज काय त्याचे कमी असे। असं माझ्यातले दोष म्हणजे माझ्यातल्या वरकड गोष्टी कुठल्या आहेत याचा काढण्याचा ध्यास मला लागला आहे। मित्रांनो, आपल्याला कळतच नाही, आजी आजोबा वगैरे आपण सगळे होतो, पण आपल्याला वाटतं की ते आपल्याला आपण सांगतो त्यांना समजत नाहीये, त्यांना त्याच्या फार पुढचं समजतंय, त्यांना फार पुढचं दिसतंय। त्यांचं एकच चुकतंय की त्यांना आपली पिढी पूर्णपणे टाकाऊ वाटते। बऱ्याच लोकांना असं वाटत असावं, पण बऱ्याच ठिकाणी असं वाटत नाही। या ज्या तरुण पिढीला कुठलीही गोष्ट ऐकती नको आहे, त्यांना कुठल्याही गोष्टीचा कष्टाशिवाय मेहनतीशिवाय उपभोग घ्यायचा नाहीये। त्यांचं भोगवादी विलासी किंवा चंगळवादी अशा आयुष्याकडे जाण्याची इच्छा नाहीये। त्याला सगळं मेहनत करून कष्ट करून हवंय, परंतु आपण त्यांच्यासमोर काय ठेवणार आहोत हा मोठा प्रश्न आहे। आपल्याला काही जबाबदारी जर पार पाडायची नसेल तर मग कठीण आहे। कारण मी पाहिलं की हे मी सगळं आपल्याला का सांगतो, कारण माझ्या आजोबांपासून आज 3 पिढ्यांपर्यंत मी एकत्र सगळ्यांसोबत राहिलो, पण आमच्या आजोबांनी हे करू नको कधी असं कधीच सांगितलं। I believe that in a modern state, absolute power rests with the politicians. Some may disagree. They may say that the power is with the people, but it is exercised through politicians. Politics is the highest form of all activities involving society. It involves the understanding and knowledge of the state and the craft of conducting it. Ethics as a relative ideology has always remained associated with politics, but our perception of politicians as scoundrels completely dissociates ethics from politics. नामनेची लेखक आणि पर्यावरण तज्ञ डॉक्टर कस्तुरी नारायण देसायाक शुक्रारा राती बेळगांवच्या एका हॉस्पिटलांत मरण आयलें। फाटले कांय दीस तिचेर उपचार चालू आशिल्ले। डॉक्टर कस्तुरीच्या इच्छे प्रमाण तिची कूड शिरोडेच्या आयुर्वेदिक कॉलेजीक दिली। In Dr. Kasturi Desai, we have lost a person who loved botany and who has contributed a lot. In fact, I recollect her book on the sand dune vegetation, which is one of its only kind so far. It has helped frame a lot of many policies. At this time, we can only pray her soul. But at the same time, the spirit continues, and we at DST would carry forward her work, especially on sand dune vegetation. We have lost a very genuine lady and very dynamic lady, and we have missed many things, and we are feeling so sad. All of us have come here, all members, to pay our respect and homage to Kasturi. डॉक्टर कस्तुरी देसाय आज आमच्यात ना अत्यंत ल्हान पिरायेचेर ते आमकां सोडून गेला। तांचे घरकार डॉक्टर नारायण देसाय आनी तांचे कुटुंबियांचेर जो हो दुख्खाचो दोंगर कोसळ्ळा, ताजे पासून तांकां तो दुख्ख पसपाची शक्त परमेश्वरान दिवं आनी ताच्या आत्म्याक शांती लाभो
अशी देवा कडेन हांव प्रार्थना करता. आनी ताज्या निमणे इच्छे प्रमाणे ताणें आपल्यालें देहदान करपाचे इच्छे व्यक्त केली त्या प्रमाणे धार्मीक विधी कसलीच न करता आज ताजी बॉडी देह आमचें शिरोडेचें आयुर्वेदीक कॉलेज आसा तांकां तांच्या विद्यार्थ्यांक अभ्यास करपा खातीर दिवपाचें आसा. ही एक खरी व्हडली गजाल ताजी अशी आमी मानपाक जाय. ह्यान फुडें नवीन तरुण पिढीन आनी आमी सगळ्यांनी एक पळोवचें पडटलें की पर्यावरणाची रास जावची न्ही आनी सगळे कडेन गोंयांत जें एक निसर्गरम्य गोवा आशिल्लें तें तशेंच दवरपा खातीर सगळ्यांनी प्रयत्न करप होच खरो म्हणजे तांकां एक खरी श्रद्धांजली ज्याच्या खातीर तिणें आपलें आयुश्य वेचलें म्हणपाक हरकत ना. सर्वीस हो तिजो सेकंडरी एक पोटा पाण्याचो उद्योग म्हणून आशिल्लो परंतु एक तिजी आत्मीयता किंवा प्रेम हें निसर्गा प्रती आसलें तेन्ना निसर्गाची हानी जावची न्ही उदकाची हवेची झाडांची हें सगळ्यांनी आमी पळोवप हीच खरी श्रद्धांजली तिका जातली. हणजूणच्या मिरॅक्युलस क्रॉस आनी म्हापशा आसगांव शिमेवेल्या खोर्लेच्या सांत जेरोम मिलाग्रीस कपेलाच्या शुक्रारा वर्सुकी मीस जाले. वाटेवेल्या 14 खुर्सा कडेन रावत रावत हणजूणच्या मिरॅक्युलस क्रॉसा मेरेन लोकांनी एक मिरवणूक काडली. तेच प्रमाण म्हापशा शारांतल्यान खोर्लेच्या कपेला मेरेन शुक्रारा अशीच एक मिरवणूक काडली. जेजूक खुर्सा चडयल्लो तेन्ना तो राविल्ल्या 14 ठिकाणांची याद म्हूण ही मिरवणूक काडटात. This is a traditional procession every year. We have on the 5th Friday. It is a penitential procession followed with the reflection on the 14 stations of the cross. Jesus' reflection, his passion, death and resurrection. And that's why after the 14 stations we have also the Eucharistic celebration, Mass, where we preach them the metanoia, means renewal of life from the sin to the light of Christ. This is the main idea, that the efforts are put by reflecting in the life of Christ, be in the right path, because we believe that Christ is the light in our life. जेजूचेर आमी म्हणटा खांड्याचो मुकुट घातलो आनी खिड्यांनी ताका खिडायलो. हे खांड्याचे मुकुट आमी एकामेकाचेर घालिना आयज पुण्यान घालता ते खिडे घेवन आमी एकामेकाक मारिनात. आनी ही वाट जेन्ना आमी बोगलांडे घालता खांड्याचें कोपेल दुसऱ्यांचेर दवरता निरोपराध्यांक जिवेशी मारता चड करून अबॉर्शन. मडगांव शिगमोत्सव समितीन शेनवारा सर्गेस्त मंत्री माथानी साल्डाना हांची मडगांवां शोक सभा दवरिल्ली. सर्गेस्त मंत्री माथानी साल्डाना हांचे विचार लोकांनी आपणावप हीच तांकां श्रद्धांजली आसतली अशें मडगांव शिगमोत्सव समितीचो अध्यक्ष आमदार दामू नायकान उलोवन दाखयलें. मदली 5 वर्सां ते खरें म्हळ्यार विधानसभेत नाशिल्ले पण तांचो आवाज जो आशिल्लो तो आवाज ते कोणा मार्फत तरी ते विधानसभेत पावयताले. बाई फुडें येताले बसताले म्हाकाय सांगताले बरोवन हाडून दिताले मागीर हांव सही मारून ती रेजोल्युशनां तांचो आवाज त्या विधानसभेत पावयतालो. आनी CR झेडाचो प्रश्न आसूं ती घरांचे प्रश्न आसूं नुस्तेकारांचे प्रश्न आसूं पर्यावरणाचे प्रश्न आसूं सगळे प्रश्न आनी गोंयाक स्पेशल स्टेटस दिवपाचो प्रश्न आसूं हे सगळे प्रश्न तांणी हिरिरीन मांडले आनी ताचो पुरस्कार केलो. आनी आयज ते जेन्ना हे सगळे साध्य जावपाचे गोश्टी आसा तेन्ना आमचे भितर ना. म्हाका दिसता तांणी जे कितें मनान हाडिल्ल्यो गोश्टी ज्यो आसा त्यो गोश्टी जर आमी आत्मसात केल्यो निस्वार्थीपणान तांचे दोळ्या मुखार आशिल्लें राज्य कशें आसचें गोंय कशें आसचें तें जर दवरलें जाल्यार म्हाका दिसता तांकां खरी श्रद्धांजली आसतली. माथानी बाबाचे जे पर्यावरण प्रेम आसा ते प्रत्येकान आपआपल्या आंगात जर हाडत आनी पर्यावरणा बद्दल प्रेम दवरून प्रत्येकान जर ते लक्षात करपाचो प्रयत्न करत जाल्यार तांकां ती खरी श्रद्धांजली ठरतली. आता घेऊया एक व्यावसायिक विसव.